भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. Psalm 138 verse 7. ह्या सकाळीच्या वेळा देव जेवता आमकां जण एकल्याक म्हणटा विघ्नांनी म्हाका वेडो घाल्यारी तूं म्हजो जीव सांबाळटाय. म्हज्या रागार जळटल्या म्हज्या दुस्मानाचेर तुजो हात उबारताय. तुजो उजवो हात म्हाका निवारता. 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 म्हाका निवारता म्हणटा की प्रत्येक तरां पळया तुजो उजवो हात म्हाका निवारता. सर्वेस्पर म्हज्या खातीर सगळें करतलो. सर्वेस्परा तुजो मोग सासनात थकता. तुजो मोग सासनात थकता. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाक आमी अर्घा दिवया. म्हज्या मोगाचे न्हू अपूर्वाची उतार आमकां म्हणटा की किर्तनांत अपूर्वान म्हणटा की दाविदाच्या किर्तनांत Psalm 138 verse 7 म्हणटा की विघ्ना म्हाका वेडोल घाल्यारी तूं म्हजो जीव सांबाळटाय. तूं म्हजो जीव सांबाळटाय. म्हज्या रागार जळटल्या म्हज्या दुस्मानाचेर तुजो हात तूं उबारताय. हर एक दिसा आमच्या जिवितान विंगड ते समस्ये जैत वर नसा. सलवणी हर एक दिसा अनुभव करचे तसली परिस्थिती आमच्या जिवितान येवं नसा जाल्यार आमचो देव आमकां सांबाळून वर नसा. आमचो देव आमकां राखोन वर नसा. आमचो देव आमच्या मोदे आसा. एका बाबान सांगले घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. ब्रदर हर एक सकाळी 5:30 उठचें मागणें आयकोवचें मागीर म्हज्या कामाक हांवें भायर सरचें. हर एक दिसा अर्दे वर हांव मागणें करता सकाळी उठून. असली पयर घडीच जाले की म्हज्या बँकांतले सगळे पयशे एका स्वता ट्रान्सफर जावचे आसता स्कॅम. आनी कितेंय म्हाका कळीत ना हांव सगळें दिवंक आसतना प्रत्येक तरान म्हजी OTP हांव शेअर करच्या पयले कितेंय म्हज्या मतींत आयलें की तूं करिनाका. सडनली बँकान फोन केले अशी गजाल कितें सडनली म्हण ते स्कॅम बिलकुल जागृत कर. म्हज्या देवान म्हाका वाचयलें. ब्रदर ना जाल्यार असले कश्टाचे थोडे लाख ते नापयस जावन वेताले.
देवान म्हाका राखले, देवान म्हाका सांबाळले. म्हज्या मोगाचेनो ह्या सकाळीच्या वेळा देवाचे उता जिवे आनी क्रियात्मक त्या खातीर आमी जेन्ना ताका उलो मारता पळय, किर्तना Psalm 130 वर्स 1 म्हणटा आनी प्रत्येक तर म्हणटा कुंडायत हांव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. कित्याक जेन्ना तूं तुज्या देवाक उलो मारताय, सकाळीच्यो ताका नियाळटाय, सकाळी तेजो आसरो सोदताय, तो तुज्या आदाराक खंडीत जावन येवन पावता. उडास दवरया सकाळीच्या वेळार आमचें काळीज, आमचें मौन, आमचें जिवीत आमच्या देवाक दिवया आनी म्हणया देवा तुवें सोलोन व्हरूंक जाय. आज जांफरो म्हाका कोणी फसोवचेर आसात, कोणी स्कॅम करचेर आसात, जांफरो कोणी आज म्हजें नांव पाड करचेर आसात, कश्टाक घालचेर आसात, हे सर्वांत तुवें देवा राखोवंक जाय. खंडीत जावन आमी त्या देवाचो आसरो आनी सांगातपण सोदले वयसला तो देव आमकां केदींच सांडचोय ना आनी सोडचोय ना. एक घडी सकाळीच्या वेळा तर देवाक आमी अर्घ दिवया. भाव म्हणटा की हर एक सकाळी हांव म्हज्या देवा अर्घ दिवन आसलो, तर देवान म्हाका राखून व्हेले. एकडे आमी देवा अर्घ दिवया. बापा तुका आमी अर्घ दिता, वाकणटाव दिन वाचताव, कित्याक तूं विस्वासी, तूं दयाळ, मोगाळ, हर एक दिसा तुज्या भुरग्यांक तूं राखताय आनी सांबाळटाय. बापा तुज्या अगणीत मोगा खातीर काळज जाता. ह्या सकाळीच्या तुका आमी अर्घ दिता, वाकणटाव दिन वाचताव. एक घडी आयचो नियाळ जावन आसा म्हज्या मोगाचेनो. लुका प्रमाणे शुभ वार्ता 22:26 वळी 13 तावन एक घडी वाचया. लूक चॅप्टर 24 वर्स 13 एक घडी वाचया आमी. आणि त्याच दिसा तांचे मदले दोग जण जेरुसलेमांतावन 7 मैलां पयस असलेल्या एम्माउस नावांचे हळ्ळेक पैन करून वेताले. घडल्या सर्व संगती विशांत ते एकामेका उलयताले. वळी 15 अशें सांगाता उलयत आनी चर्चा करून वेता असले सांगाता उलयत आनी चर्चा करून वेता आसतना जेजू खुद्द लागीं सरलो, जेजू खुद्द लागीं सरलो आनी तांच्या बराबर चलोंक आनी लागलो. तांच्या बराबर चलोंक लागलो. वळी 16 पूण तांकां ताची वळख पण मेळ्ळी ना. तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना. तांचे दोळे बांदलेले बरे तांचे जाले. दोळे बांदल्या बरे जाले. कित्याक म्हणल्यार जेजूतान पयस जेजू आमकां सोडून गेला म्हणले खंत तांच्या मोतींत आसली आनी तांचे दोळे बांदला बरे जाले. वळी 17 वाचया. जेजून तांकां जेजून तांकां विचारले, तुम्ही चलता तुम्ही चलता चलता कसल्या संगती विशांत उलोवन, कसल्या संगती विशांत तुम्ही उलयते आसात, कसल्या संगती विशांत खंत बेसारे करते आसात. आज कित्याक तुमची मुखां मळां बावलात, कित्याक तुमी खंतीन आसात. एमाउसच्या वाटेर चलताल्या दोगां जाणांच्या शिश्याच्या जिवितांत एक खंत आसता. कित्याक म्हणल्यार आमच्या मदें जेजू ना, जेजू ना. जेजू कुर्सार मारला आनी कांयच ना, मुक्त जाले, मुक्त जाले. म्हज्या मोगाचेनो आमच्या जिवितान मुक्त जाले एंड म्हण चिंता आसतना त्या सुवातेर जेजू आमच्या सांगात रावता. कित्याक Psalm 46 वर्स 1 एकडे वाचते आमकां कळटा. किर्तनान 22:6 ओळी 1 पळय एकडे बरं. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ. कश्ट आकांताच्या वेळार, कश्ट आकांताच्या वेळा, कश्ट आकांताच्या वेळा, कश्ट येयल्या वेळा, आमच्या जिवितांत आकांत आयिल्ल्या वेळार, प्रत्येक तरा निराशपण आसल्या वेळार, मुक्त जाले एंड डेड म्हण डेडलायन म्हण चिंतल्या वेळार थंय देव आमच्या जिवितांत कितेंय करूंक आमच्या मदें उबें रावता. उडास दवरया हे सकाळी प्रत्येक तरा आमी चिंता फिनिश, आमी चिंता जाले, आमी चिंता आनी वयर येवंक जायना, आमी चिंता आजच आमच्या घरा येला म्हाका येते आसा, आमी चिंता ही पिडा म्हाका सोडून वचना, वखदां म्हज्या जिवितांत काम करना, आमी चिंता आनी उदरगती पावूंक जायना, आमी चिंता जाल्यार एमाउसाच्या वाटेर दोग जाण शिस चलोन वेता आसतना जेजू तांच्या विशयान कळीत जाले. मात्र न्ही जेजून शांत रावन सोण सोडूना, जेजू तांच्या मदें उबे रावलो. पळय वळी 17 वाचया घडी बरं. जेजून तांकां विचारले, तुम्ही चलता चलता कसल्या संगती विशयान उलोवन तर्क करते आसात. तुम्ही तर्क करते खंयच्या संगती विशयान उलोवन तुम्ही तर्क करते आसात. मुखार तवळ ते थंयच रावले, तांची तोंडां बावुरली. मोगाचेनो आमचे जिवीत पळया हर एक दिसा आमची मुखां म्हळ्यार बावल्ल्या बरी आसात.
आमची मुखार खंतीन बुडल्यात. पळय म्हज्या मग फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 1:10 हन्नाय खंतीन बुडली. हन्ना खंतीन बुडल्या वेळा देवाच्या मंदिरांत ती गेली आनी सगळें तिचे काळीज तिणें देवाक समर्पण दिलें आनी म्हणलें की तिणें पिनेन म्हाका केणला आनी कितें दुरसो ना. एलकायनाक तिणें दुरसो ना, कोणाकी दुरसो ना. ती म्हणा लागली की देवा म्हजें काळीज पळय, दुकान भरला. एक समस्या म्हाका आसा, उतर प्रायज जाते आयला, भुरगीं नात, हांवें वांसडी आनी एक केण्णेची उतरां म्हज्यान आयकोंक जायना. म्हजें काळीज फापसलां, म्हजें काळीज फापसलां आनी म्हाका भुरगींचो संभोग ना. कित्याक म्हळ्यार हांव उत्तर प्रायच्या वेळा पावोन जाला. जावचें असाध्य जावन आसा. असाध्य म्हणलें साध्य करचें आमच्या देवान जावन आसा. असाध्य जाल्ली संगती साध्य करचें आमच्या देवान जावन आसा. लूक चॅप्टर 1:37 म्हणटा. लूक चॅप्टर 1:37 म्हणटा की देवाक असाध्य म्हणलें कांयच ना. सर्व संगती देवचन मात्र साध्य आसा. देवचन मात्र साध्य आसा. एमाउसाचे वाटे दोगा जाणां शिसांचे तकलेंत आसले, खंत बेजारे काडूंक सुम्याक मात्र साध्य जालें. हान्नाच्या दोळांत ते दुखा पसून गर्भांत वांजरपण म्हणल्यार गर्भांत उतर प्रायच्या वेळारी हे भुरग्याचे देणे दिवंक देवाक साध्य जालें. तर म्हज्या मोगाचे न्हू, आमी एंड ना संपले जालें म्हण चिंता आसतना थंय जावन कितें म्हण किरलोवंक उपसोवंक त्या सुम्याक सकत आसा, सकत आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू, तर साम चॅप्टर 119 वर्स 135 म्हणटा. साम चॅप्टर 119 वर्स 135 म्हणटा की तुझ्या मुखामळाचो परजळ, तुझ्या मुखामळाचो परजळ तुझ्या साकराचेर फंकय, तुझ्या साकराचेर फंकय. आज आमी म्हणूंक जाय तुझ्या मुखामळाचो परजळ तुझ्या साकराचेर फंकय. म्हज्या मोगाचे न्हू, प्रत्येक आमकां कळीत आसा दिसान दीस आमी खंयच्या कश्टान वेते आसा. दिसान दीस खंयचे अस्कत काय भितर सरते आसा. दिसान दीस खंयचे असमाधान भितर सरते आसा. दिसान दीस खंयच्या गांवचे भितर सरते आसा. समाज तिळ पळयले वय जाल्यार आमच्या जिवितान कोणाकी आमकां समाधान ना. आमी जायते हायलायट करयत. म्हज्या मोगाचे न्हू, आमी जण एकले दुखेस्त आसा, कश्टान आसा, असमाधान आसा, अस्कत काय आसा. जेन्ना आमी देवाक उलो मारता तो देव आमकां सोडून घालचो ना. कित्याक आमचो देव बळवंत देव, आमचो देव मोगाळ देव, आमचो देव आमकां आशिर्वादीत करतलो देव, आमचो देव आमकां समजून घेतलो देव, आमचो देव आमचें उणेपण पयस करतलो देव, आमचो देव आमच्या आदाराक उबो रावतलो देव जावन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू, साम चॅप्टर 4:6 म्हणटा किर्तनांत 22:4 आमकां म्हणटा की तुझ्या मुखामळाचो परजळ, तुझ्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फंकय, आमचेर फांकय. तुझ्या मुखामळाचो परजळ आज आमचेर फांकय. कित्याक तुझ्या मुखामळाच्या परजळांत आज आमी जिवंक जाय. परतून साम चॅप्टर 80:7 म्हणटा किर्तनांत 22:7 आमकां म्हणटा की दळबरांच्या सर्वेस्परा, दळबराच्या सर्वेस्परा आमकां परतून वयर काड, आमकां परतून वयर काड. एक आमचो हात आमच्या काळजात दवरया आनी सांगात म्हणून म्हणया दळबराच्या सर्वेस्परा आमकां परतून वयर काड. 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 एक घडी देवाचे उतार आज आमकां जण एकल्यांक म्हणटा प्रत्येक तरां एमाउसाच्या वाटेर प्रत्येक तरां ते दोगांय जाणां शिसां जेजू भेटल्या वेळा जेजूक म्हणटा ते जेजू ये आमच्या सांगाता राव. जेजू ये आमच्या सांगाता राव. आज जेजूक म्हणूंक जाय सदां सकाळी ते मिसा वेता जेजू ये आमच्या सांगाता राव. जेजू ये आमच्या सांगाता राव. जेजू आज तूं आमकां जाय. जेजू तुज्या भायर म्हज्यान कांयच करूंक जायना म्हणून ते जेजूक आज उलो मारया आनी ते जेजूक आमच्या जिवितान आपोवया. आमेन. ह्या गायनान ते जेजूक आमी अर्घा दिवया सगळीं. तुझे शांती साधन जीवन मुझे दरिया
जावे स्तुती गायन कर म्हाका सुमिया तुझे शांती साधन जीवन माझे दनिया वै सुम्या जावे स्तुती गायन. हांगाची 2 टेस्टिमनी आयकुया आनी त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. डायना म्हणली भयण तिची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका गव्हर्मेंट काम मेळचे पसोत हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नासली. मागीर म्हाका गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटांतल्यान कॉल आयलें. आतां म्हाका पर्मनंट जॉब जाला. म्हजी दुसरी साक्ष, हांवें म्हज्या डाडाचें प्रोस्टेट ऑपरेशन बऱ्या रितीन जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्या. आतां ताचें ऑपरेशन बऱ्या रितीन जाला आनी तो आतां हुशार आसा. त्या देखून देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच डिवायन मर्सी पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण मालाडतावन तिची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा गेल्या वर्सा म्हज्या आवयक चेरार तावन उठोंकूच जायनासलें. ती बसल्ल्या कडेच आसली आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्या आनी ती आतां हुशार आसा. दुसरी साक्ष, म्हज्या पुताक तोंडांत एक्ने मार्क्स आसले. ताका त्या वरवीं एअरलायन्सांत काम करूंक जायनासलें. तो ट्रीटमेंट करनासलो. हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्या. आतां ताचें फेस क्लियर आसा आनी ताका कामय मेळ्ळां. तिसरी साक्ष, म्हज्या पुताक बायक एक्सिडेंट जाल्लें आनी ताका आस्पत्रेक व्हेल्लें आनी ताका सर्जरी जायजे म्हणून डॉक्टरान सांगलें आनी आमी देवाचें उतार उसार नासल्या. आतां ताचें ऑपरेशन करून एक रॉड घाला. आतां तो हुशार आसा. त्या पासत देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां आनी तशेंच आमचे पासत मागल्ल्या डिवायन मर्सी पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा. हे सकाळीच्या वेळा म्हज्या मोगाचें 130 कीर्तन Psalm 130 आमी जण एकली सांगात उसारी आनी म्हणया. घोडायतावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. सोम्या आयक म्हजो ताळो. म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीन दिव. आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शी जाल्यार सोम्या कोण वाचून उरात. पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणें. ह्या पासून लोक तुजी भक्ती करता. सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता. म्हजो आत्मा ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. फांत्याक आशेवन रावतल्या पहारेकारा प्रास चड. आत्मा म्हजो सर्वेस्पराक आशेता. फांत्याक आशेवन रावतल्या पहारेकारा प्रास चड. इस्रायल सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरूं. कित्याक सर्वेस्पराचेर आसा काकळो. ताच्या लागीं आसा तारणाची भरती. इस्रायलाक तो सोडयतलो सगळ्या ताच्या पातकांतलो. प्रत्येक तरान हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण गोंयांतावन तिची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या दाव्या हाताच्या गांठींत लंप आसलें आनी म्हाका मस्त दूख आसली. डॉक्टरान म्हाका वोकात दिल्लें आनी म्हाका स्कॅनिंग करूंक सांगलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नासली आनी 10 दिसांनी म्हज्या हाताच्या गांठीचे लंप नपैंस जालें. त्या पासत देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां आनी तशेंच डिवायन मर्सी पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण बेंगळूरतावन तिची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा आमच्या घराचें लोन आसलें तें आमकां भरूंक मस्त कश्ट भोगतलें आनी तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार द्वितीनियम 15 वळी 6 ते आमी सदांच उसार नासल्या आनी तशेंच सदांच 3 ते 4 वरांच्या लाईव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत भाग घेवन आसल्या. आतां आमचें लोन फारीक जालां. त्या पासत देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच आमचे खातीर मागल्ल्या डिवायन मर्सी पंगडाक दराळ आशिर्वादान देव दिवं दी म्हणून मागता. एक घडी म्हज्या मोगाचें हे सकाळीच्या वेळा आमची जिवीत त्या सोम्याच्या हातांत समर्पीत करया. आमची गरजो, आमचे उणेपण, आमची अस्कतकाय सगळी त्या जेजूच्या हातांत समर्पीत करया आनी माग्यांच्या दिसा सोम्या कर म्हाका तुज्या सारकें
कर मुझे काळीज तुझ्या पवित्र काळजा सारखे एक निर्मळ काळीज आज म्हाका रचून दी. सुम्या एमौसच्या वाटेर दोगांय जाणांच्या शिसाच्या मुतींतली खंत बेजाराय अस्कत काय तुवें पयस केला. आज सुम्या म्हजी जिवीत नंदनाचे कर जेजू, आशिर्वादाचे कर, बेसावाने भर. एकडे माग्या आवराद्वारे लुकसाण जाल्ल्या जाणेकल्या बाबडे जिवीत सुमेचे समर्पण दिव्या. कष्टाक वळख जाल्ल्यांक सुमेचे ते समर्पित करया. आयसीयूत असल्या, व्हेंटिलेटर असल्या, मरणाची तणीर असल्या, लास्ट स्टेजीर असल्या, प्रत्येक कोणाचे ऑपरेशन आसा, कोणाचे केमो आसा, कोणाचे डायलिसिस आसा, कोणाचे मेडिकल रिपोर्ट आसा, हे जेजू ह्या सण एकल्यांक तुझ्या मगर उबारता. कठीण डेंगू पिडेंत आज प्लेटलेट उणे जाल्ल्या, कोणा हार्ट अटॅक आयलायचे दिसा, कोणा ओपन हार्ट सर्जरी करूंक आसा, हे सुम्या एन्जॉयप्लास्ट कोणा करूंक आसा, ह्या जण एकल्यांक तुझ्या मगर उबारता. आयचे दिसा तूं रागोवन व्हर, तुझ्या रक्तान तांकां नितळ कर, तांकां आशिर्वादीत कर, बेसावांनी भर. पैणाराक रागोवन व्हर सुम्या जेजू. प्रत्येक तास कामाच्या सोदनेर कोण वेतात, कोण विजा मारूंक वेतात, ह्या जण एकल्यांक तुझ्या मगर उबारता. तुझी दैवी सकत, तुझी काकूळ, तुझी कृपा जण एकल्यांचे देवय म्हणून तुझ्या लागीं परतून आनी परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यानो आमी 7 दीस जेजूच्या पवित्र काळजा खातीर विशेषतेन आमी मागून आसा. कालच्या दिसा सगळ्या सोलवणी अनुभव करण्यात खातीर मागला. आज स्पेशली तरणाट्यां खातीर आनी भुरग्यां खातीर आवयनो हे बरो एक तेर्स आमी करया. आनी सगळ्या संवसारांतल्या तरणाट्यां खातीर आनी भुरग्यां खातीर विशेषते 3 ते 4 आराधनांत आमी मागया. प्रत्येक 250 टेस्टमनी सुरू जाता. जायत्या प्रभूची टेस्टमनी आसा, आयकया. आनी प्रत्येक तरान ह्या दैविक तेर्सांत आमी भाग घेवया. तशेंच विनालायचे आमचे रेसिडेन्सी रिट्रीट कुटुंबाची इन्नर हिलिंग डिलिव्हरन्स कुटुंबाची रिट्रीट प्रत्येक 26, 27, 28 तुमचे नांव वेगळीचे वेगळी दाखल करा. ह्या ब्रेस्तारा दनपारा 1 ते 6 वरां पवित्र सक्रामेंत विनवण्या खातीर आनी विशेष मागण्या खातीर भायर दवरतले हांव. आनी हांव कावन्सिलिंगांत आसतलो. तशेंच म्हज्या मोगाच्यानो 7 to 9:15 विशेष ती आराधना ट्रान्सलेटिंग कोंकणी, ट्रान्सलेटिंग इंग्लीश जेरिको 7 ब्रेस्तारा विशेष रितीन हांगा आराधना सुरू नासतले. ह्या ह्या ब्रेस्तारा भुरग्यां खातीर आनी तरणाट्यां खातीर एनॉयटिंगा खातीर मागतले. त्या खातीर तुमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक तुमी घेवन येया. दोनी लँग्वेजीन हांगा आराधना आसतले. त्या ते ब्रेस्तारा बॉम्बे आसल्यांक हे जागवण कोणाक येवंक आसा दयाकन येया आनी सुमेची काकूत आमी अनुभव करया. हर एक दिसा सकाळी दनपाराच्या आराधना भाग घेवया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. आईडा म्हणली भयण दिल्ली तावन तिची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक मास्टर्स एग्जाम आसली. ताची लास्ट एग्जाम कस्ट आसली म्हणटलो देखून हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार आमी सदांच उसार नासली हांव. आनी ताचे रिजल्ट आतां आयला. तें बरे मार्क्स, तो बरो मार्क्स कान पास जाला. देखून धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दिता. आनी तशेंच आमचे पसत मागल्ल्या डिवायन मर्सी पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण मंगळूर तावन तिची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो भाव भायल्या गांवांत काम सोदून आसलो. हांवें ताका बरें काम मेळच्या खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासली हांव. आनी आतां ताका बरें काम फावो जालां. देखून धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दिता. आनी तशेंच डिवायन मर्सी पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. जॅनेट म्हणली भयण शिवमोग्गा तावन तिची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका दोळ्याचे प्रॉब्लेम आसले. डॉक्टरान म्हाका ग्लोकोमा आसा म्हूण सांगलें. त्या देखून हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नासलें. आनी स्कॅनिंग करतना रिपोर्ट नॉर्मल आयला. म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या धुवेक एग्जामांत बरे मार्क्स येवंक हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासली हांव. आनी आतां ताका बरे मार्क्स आयल्यात. त्या देखून धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दिता. तशेंच आमचे पसत मागल्ल्या डिवायन मर्सी पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. विन्सी म्हणली भयण तिची साक्ष दिवंक आशेता.
ती म्हणटा म्हज्या धुवेक जोर ताप आनी आंग दूख आसले, त्या देखून हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार आमी सदांच उसरनासल्ल्या. आनी आतां म्हज्या दुवेचो ताप सुमार जाला आनी ते हुशार आसा, त्या देखून धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. आनी तशेंच आमचे पसत मागच्या डिवायन मर्सी पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा.